एस टी मोर्चा गोय तुमच्या सगळ्या पत्रकार भावाचे आम्ही स्वागत करता। एक थोडेच आम्ही आताच सांगले, तुम्ही रोखडेच पावले, त्याच्याबद्दल तुमचे आभारी आसा। ही आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा त्या प्रेस कॉन्फरन्सचे आमचे म्हणजे आसा आमचे अध्यक्ष गोय राज्याचे एस टी मोर्चाचे बाब प्रभाकर गांवकर, आमचे उपाध्यक्ष बाब एंड्रॉनी बार्बोजा, दुसरे उपाध्यक्ष आहा आमगेले दाकू मडकेकर, तसेच झेडपी दुसरो झेडपी आसा आमचे भितर सुरेश केपेकर। हांव मागता आमच्या उपाध्यक्ष एंड्रॉनी बार्बोजा हाजे कडेन की तेणें एक बारीकसो जो बुकी आहा आमचो तो आमच्या अध्यक्षाक दिवचो म्हणून। मागता आमच्या अध्यक्षा कडेन तेणें फुडलें डिटेल सांगचें म्हणून। पत्रकार भावाचे ह्या वेळाचेर स्वागत करता। आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स आमी खास करून जी आपयल्ली आसा ती आमच्या आदरणीय आनी यशस्वी पंतप्रधान नरेंद्रभाई मोदी यांचे धन्यवाद म्हणपा खातीर। काल पार्लमेंटा भितर जे आमचे लॉंग पेंडींग जे बील आसा एस टी पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें बील काल पार्लमेंटाक आयिल्लें आसा। ताका लागून आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात। गोंयच्या भारतीय जनता पार्टी एस टी मोर्चाच्या वतीन आनी तमाम गोंयकारांच्या वतीन, त्याच बरोबर आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाह, आमचे गोंयचे लाडके मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष JP नड्डाजी, त्याच बरोबर आमचे गोंयचे अध्यक्ष सदानंद शेट तनावडे आणि गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष रमेश तवडकर सर यांचे आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात। कारण हेंच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नामुळे आयज हें बील आमी आयज पार्लमेंटाक हाडपाक शकले आसात। ही सुरवात जावन आसा। जे आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे कितें मेळपाक जाय आशिल्लें तेजी ही सुरवात जावन आसा। आमी फाटीं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगिल्लें आसा आमकां 2003 एस टीचो स्टेटस मेळ्ळो, तेन्नाय भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आशिल्लें। तेजे नंतर 2012 आमकां ज्यो आयज आमी ह्या एस टी समाजाक ज्यो आयज स्किमी ज्यो आमकां अपलिफ्टमेंट करपाक किंवा ज्यो आमकां अडचणी येता, ज्यो आमकां वेगवेगळ्यो स्किमी काडल्यो आसा त्यो 2012 मेळ्ळ्यो, तेन्नाय भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आशिल्लें। 2023 आमचे आदरणीय आमदार गणेश भाऊ हेणें एक प्रायवेट बील इंट्रोड्यूस केलें आनीक सेंटराक धाडलें की आमकां ह्या समाजाक जो लॉंग पेंडींग जो हें आसा तो आमकां मेळोवन दिवचो म्हणून। तेजे नंतर 2024 मार्चाक आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री हेणें एक डेलिगेशन, तितून भितर भारतीय जनता पार्टीचे सगळे आमदार आसात, भारतीय जनता पार्टी एस टी मोर्चाचे प्रमुख कार्यकर्ते आसात, तांकां घेवन आदरणीय अमितजी शाह हांकां मेळ्ळे आणि तांकां आमच्यो ह्यो सगळ्यो ग्रेवन्सीस सांगल्यो। आनी तेजे नंतर ताणें एक कॅबिनेट डिसिजन घेतलें की ह्या समाजाक एस टीक स्टेटस पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें म्हणून। त्याच बरोबर तेजे नंतर हालीं आमचे अध्यक्ष जे आसात आनी राज्यसभेचे खासदार सदानंद तनावडे यांनी एक स्पेशल मेन्शन राज्यसभे भितर हाडलें आसा। आनी तेजे नंतर काल आमचे जे केंद्रीय कायदा मंत्री आसात अर्जुन राम मेघवाल यांनी हो बील जो आसा रिएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ एस टी इन असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएंसी स्टेट ऑफ गोवा बील 2024 हें सगळें भारतीय जनता पार्टीन घडोवन हाडलें आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना लोकसभेचें इलेक्शन जावचे पयलीं कांय लोक बोवाळ मारताले की भारतीय जनता पार्टी फक्त इलेक्शनाक लागून ह्यो सगळ्यो बोवाळ करता म्हणून, पण आमचे जे मुख्यमंत्र्यान आमकां जे एश्युरन्स दिल्ले ते एश्युरन्स आयज आमी खंय तरी एक स्टेप फुडें आयिल्ले आसात। कारण हो आमकां एक लिगल प्रोसिजर करूनच वचपाक जाय। कारण हेजे पयलीं काँग्रेसीच्या सरकारान 2 फावटी ऑर्डिनन्स काडले, पण दोनूय फावटी लॅप्स जाल्ले आसा। म्हणून आमी सरकाराक रिक्वेस्ट केल्ले, मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट केल्ले, भारतीय जनता पार्टी म्हणत किंवा आमचे मोर्चा म्हणत किंवा वेगवेगळे आमचे जे गोंयाक प्रतिश्ठीत जे आमचे समाजाचे प्रमुख आसा तेमी मुख्यमंत्र्याक विनंती केल्ली की हाडटा जाल्यार एक सारके सविस्तर आनी कायद्याच्या खंयच अडचणी न येता अशें बील हाडचें, जेणे करून ताका हेजे फुडें खंयच अडचण जावची ना आनी लॅप्सीस उरची न्हू। आनी ह्या समाजाचो जो पेंडींग जो विशय आसा इतल्या वर्सांचो तो विशय आमी सॉर्ट आवट करचो म्हणून आमी मुख्यमंत्र्याचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात। आमकां खबर आसा काँग्रेस हालीं एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगताले की आमी ह्या समाजा खातीर खूब केलें म्हणून। हांव प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव तांकां आव्हान करता की तेणें एक तरी अशी गोश्ट केली आसत ह्या एस टी समाजा खातीर जाल्यार तेमी ती सांगची।
ह्या समाजाक भेडसावणाऱ्यो जितल्यो गोष्टी आसात त्यो सगळ्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आनी भारतीय जनता पार्टीन केल्ल्यो आसात. म्हणून हो भारतीय जनता पार्टीचो लोक जो आसा गोंयान भितर सादारणशे आयज आमी 1.5 लाखाच्या प्लस आसात. ते लोक सदांच भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसात आनी रावतले आनी हेजे फुडेंय आसतले. हे बिल जस्ट इंट्रोड्यूस जाल्लें आसा, ही सुरवात आसा. येणाऱ्या काळान आमकां अपेक्षा आसा की आमचे गृहमंत्री जे आसात ज्या पद्दतीन आमकां एश्युरन्स दिल्लें की पयल्याच जे अधिवेशन जातलें त्या अधिवेशनाक आपण बिल हाडटलो आनी ते एश्युरन्स आयज आमकां फुलफील हातून जाल्लें आसा. म्हणून आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. बाकीचे वेगवेगळ्या माध्यमांतले वेगवेगळे जे आमच्या समाजाचे लिडर आसात बाकीचे आसात सगळ्यांक दिसता आयज आमकां प्रेसाच्या माध्यमांत किंवा बाकी हातूंतल्यान आमकां कळपाक लागले आसा की सगळे म्हणटा की येस भारतीय जनता पार्टी आयज ज्यो कितें गोश्टी सांगल्यो आसा ते करून दाखयता. म्हणून आमकां सगळ्यांच्या गोंयच्या वतीन गोंयच्या एसटीच्या बांधवांच्या वतीन आमी आदरणीय प्रायम मिनिस्टराचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. हांव आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी अमित शाहजी आयज जें बील आमकां लोकसभे भितर दवरलां तो केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवालजी तशेंच आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद तनावडे आनी भारतीय जनता पार्टीक जें आमी कितें म्हणजे भारतीय जनता पार्टी जें कितें उतर दिता तें प्रत्येक फावटी करून दाखयता. आमकां एसटी भावांक सगळ्यांक गेल्ले लोकसभेचे इलेक्शन पयलीं एक उतर दिल्लें की हें इलेक्शन जाले नंतर रोखडेंच आमी लोकसभे भितर बील हें व्हरतले बील दवरतले आनी जें रिजर्वेशन आमकां गोंया खातीर रिजर्वेशन जाय तें रिजर्वेशन आमी तुमकां दितलें हें प्रॉमीस केल्लें आनी त्या प्रॉमिसा प्रमाणे आयज केंद्रीय मंत्र्यान सुद्दां म्हणजे जें बील लोकसभे भितर दवरपाक जाय तें लोकसभे भितर दवरून हेजो सगळो पाठपुरावो करून आतां इल्लें मुखार वचपाक लागले कडेन आसा. हांव फाटली खुबशी हिस्ट्री आसा आनी फाटली हिस्ट्री वेल्यान सगळें दिसून येता जें सगळ्यो गोश्टी ज्यो भारतीय जनता पक्षाच्या सगळ्या लिडरांनी आमकां सांगलेलें की आमी तुमकां ह्यो गोश्टी दितल्यो त्यो सगळ्यो गोश्टी भारतीय जनता पक्षान करून दाखयल्ले कडेन आसा. त्या खातीर खऱ्यांनीच अभिनंदन. एक गोश्ट हांव परत सांगता, तुमी म्हणटले की परत त्याच विशयाचेर कित्याक येता तर काँग्रेसवाली जे आसात हे आमी प्रेसांतल्यान परत कित्याक येता अशें तुमी म्हणटले पण काँग्रेसवाली जे आसात हे प्रत्येक फावटी भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान ज्यो खंयच्यो गोश्टी केल्यात त्यो आमी कशी मुखार व्हेल्ल्यो ह्यो दाखोवपाचो प्रयत्न जो आसा हो प्रत्येक फावटी काँग्रेसवाली करता. पण न्याय जर आमकां कोण दिता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच दिता, भारतीय जनता पक्षाचे लिडरच दिता. आनी खंयचोय म्हणजे हेंच्यांनी काँग्रेसवाल्यांनी तर केन्नाच आमचे खातीर कांयच करूं ना. हांव मुद्दम सगळ्या लोकांक म्हणजे आमच्या एसटी बांधवांक एक रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी आमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावपाक जाय. कारण खऱ्यांनीच भारतीय जनता पक्षानच आमकां सगळ्यो गोश्टी ज्यो जेन्ना जें कितें दिवपाक जाय हें दिल्ली कडेन आसा. आयज सुद्दां आमचें जें एसटी रिजर्वेशन खऱ्यांनीच खूब लाँग पेंडींग आसलें आमचे रिक्वेस्टी प्रमाणे आयज बरे पैकी मुखार वचपाक लागले कडेन आनी आमकां गॅरंटी आसा की 2027 पयलीं हें आमकां रिजर्वेशन मेळटलें. थँक्यू. करता आमचे गोवा एसटी मोर्चाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर हांच्यांनी जे तुमकां पत्रकारांक जे विचार मांडलेले आसा हांव एकूच सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पक्ष सेंट्रलाक केंद्राक अंत्योदय तत्वाचेर आनी भारतीय घटनेच्या आदाराचेर सरकार चलता आनी सरकार चलयता. काही लोकसभा इलेक्शना पयलीं आमच्या लोकांक मिसगायड करपा लागून बाबासाहेब आंबेडकराची घटना बरयल्ली चेंज करतले की घटना वेगळे भाशेन करतले हो वायट प्रचार आमच्या लोकां मदीं घालपाक प्रयत्न केलो. पण भारतीय जनता पक्षान अंत्योदय तत्वाचेर विचार जे तेंचे सरकार चलता आयज भारतीय जनता पक्षाचे हे अंत्योदय तत्वाचेर चलता आनी सर्वसामान्याच्या लोकांचो विचार करून सरकार चलता. आमी गोमंतक मिडियाक हांवें त्या वेळाचेर म्हटलेलें की लोकसभेच्या इलेक्शनाक सगळे आमच्या एसटी भावांक आव्हान केल्लें की भारतीय जनता पक्षा फाटल्यान रावा. भारतीय जनता पक्षान जे पयलीं दिलां आनी आतां फुडें दितले. आमी काही दिसां पूर्वी रमेश तवडकर आनी मुख्यमंत्री प्रदेशाध्यक्ष हांच्या मार्फत आमी दिल्लीक गेल्ले आनी तेच्या उपरांत अमित शाह बरोबर जी मिटींग जाली अमित शाहान आमकां ज्या वेळाचेर उतर दिल्लें त्या उतरा प्रमाणे आयज आमकां हें करून दाखयल्लें आसा अशें समजता आमी. आज केंद्रान जे काल लोकसभेन बील हाडलें तेजे पयलीं राज्यसभेन आमचे राज्यसभा खासदार गोवा प्रदेशाध्यक्ष सदानंदभाई तानवडे
हेंच्यांनी आमकां लोकसभे पयलीं सांगलें की तुमी लोकांक फुड्यान धाडसान सांगा की तुमकां हें करून दाखयतलें म्हणून, आनी त्या प्रमाणे आमकां विश्वास बसलो आनी हें करून दाखयता. आमचे काही लोकांक त्या वेळाचेर सुद्दां 2003 मुनरबाईन जेन्ना ST स्टेटस दिलो त्या टायमार आमचे काही लिडरांक विश्वास नासलो. त्या टायमार आमकां लज दिसतालें थोडे लिडरांक की ST म्हणपाक, थोडे लोक आमचे मोस्ट बॅकवर्डूय मागपाचे. पण आज हेच लिडर म्हणटा की बाबा आमी केले, आमी करता. पण ह्या लोकांनी त्या वेळाचेर अंदाज नासलो की आमकां ST स्टेटस मेळ्ळ्या उपरांत कितें आमच्या भुरग्यांची आनी गोंयचे आमच्या सर्वसामान्य लोकांची कितें परिस्थिती जातली आसली अंदाज नासलो. पण भारतीय जनता पक्षान हें सगळें करून दाखयल्लें आसा. आज जे 20 वर्सांक जे भुरगे आमचे कितके शिक्षणा पासून वयर पावले, ऑफिसर जाले, हे सगळे हांकां सगळ्या आदार आसा. त्या वेळाचे आमचे गांवकुवे चळवळीन आमचे डॉक्टर काशिनाथ जल्मी म्हणटा, बाबूसो गांवकर, गुरू शिरोडकर अशे अनेक नेत्यांनी ST मेळपाक लागून काम केलें. खरेंच तांकां सल्यूट दिवपा सारको आसा. आनी तेंचेच पुण्याई म्हणून आज हे आमकां ST समाजाक जे सगळें मेळत आसा. बाबासाहेब आंबेडकरान जे घटनेन बरयल्ले ते घटनेचो आधार घेवन भारतीय जनता पक्ष ह्या लोकां इतके पावपाचें काम करता आनी हें मेळत रावतलें. काही लोकांचो आमचो गैरसमज जे घालपाचे काही लोक पार्टी करता त्याच्या भितर आमचे लोक सावद्दी आसा. आज काही थोड्या मतांनी आमचो लोकसभा मतदार साऊथ गोवाचो सीट पडलो जाल्यार सुद्दां काही लोक आमचे अशे विश्वास नासलेले, जे पक्षाचेर विश्वास नासलेले वावरले तरी सुद्दां म्हाका दिसता खंयच फरक पडना. आमचो ह्या मतदारसंघान जी मतां घेतली साऊथ गोवान ती भारतीय जनता पक्षाक आमच्या ST समाजान दिल्ले आसा आनी अशेंच भारतीय जनता पक्षा फाटल्यान आमचे ST समाज रावतले आनी आमचे लिडरूय बी एक कडेन येवपा लागून आमचे गोंयचे विधानसभेतले सभापती रमेश तवडकर हे सगळे समाज एकठांय हाडपाचे खूब प्रयत्न करता आनी आमी भारतीय जनता पक्षा फाटले एकठांय रावन आमच्या समाजाक एकी कडेन हाडटले आनी आमची जे फुडली जे मागणी आसा ती सुद्दां आमच्या ह्या सरकारा कडेन आसतली आनी सरकार मेळयतली अशी आशा आसा. सगळे लोक आमचे समाधानी आसतले अशी अपेक्षा धरता आनी सरकारा कडेनय बे आमी जे कितें मागले तितके दिवपाक तुमी आमकां दिले त्या बद्दल आमी केंद्रीय मंत्री आनी देशाचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, अमित शाह आनी केंद्रीय कमिटी तशेंच गोंयचे राज्यसभा खासदार आनी गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तनावडे आनी मुख्यमंत्री आनी गोंयची केंद्रीय कमिटी जे आनीक गोंयचे सगळे राज्य कार्यकारिणी आसा BJPची आमचे ST मोर्चा आमी सगळे तेंचे बरोबर पाठपुरावो करीत आसता आनी आमकां हें मेळटलें अशी आशा आसा. तांकां सगळ्यांक केंद्रीय आनीक स्टेट BJP सगळे कार्यकारिणीक हांव धन्यवाद दिता आनी अशी आशा धरता की आमच्या ST समाजाची फुडल्यो ज्यो मागण्यो आसा त्यो पुराय करतले अशी अपेक्षा आसा सगळ्यांक. धन्यवाद. पयले सुवातेर तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमी आमचे ST मोर्चाचे आयज हे प्रेस कॉन्फरन्साक हांगा हाजीर रावन हे तुमी कवरेज दिता म्हणून आमकां. पयलें म्हटल्यार हांव पयले सुवातेर आमचे जे STचे मुवमेंटान जितले आमकां ह्या संवसारान सोडून गेल्यात तांकां आमी मान बागयतात आनी हे प्रेसाक आमी सुरवात करतात. तांची हांव थोडीं नांवां सांगता. आमचे ST चळवळींत आमकां सोडून गेल्यात जायते ताणें लढो दिलो ST डिक्लेअर जावचे खातीर. ते म्हटल्यार आमचे आदले कुडतोरीचे आमदार मातोनी गांवकार, आदले फातोर्डेचे आमदार तशेंच ते आदले मंत्री बाब लुईस कार्दोज ताका माम म्हणटाले. तशेंच आमचे आदले खडेगांत स्पीकर जे काशिनाथ जल्मी, बाबूसो गांवकार आनी जायते अशे आमचे लिडर आशिल्ले. तेच बरी आमचे 2 भाव एक दिलीप आनी एक मंगेश हांकांय आमी आर्गां ओंपता. देवान तांकां सुर्गीचें सूख फावो करूं. आतां फुडली हो विशय म्हटल्यार आमचे हे आतां काल आमच्या सरकारान जे आमचे युनियन लॉ मिनिस्टर आसात ताणें लोकसभेंत एक बील हाडलां आमचे रिएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेझेंटेशन फॉर गोवा असेंब्ली 2024 हें बील हाडलां आनी हातून ह्या बिलान आमकां आतां मार्ग क्लियर जाल्लो आसा की फुडें आतां आमकां 2027 आनी हाज्या फुडें आमचें असेंब्ली रिजर्वेशन जालें हें सिद्ध जाता. पूण फाटले कांय इलेक्शना पयले आमी दिल्ली गेल्ले जे आमचे प्रभाकरान आनी सगल्यांनी सांगलां उलोवप्यांनी आमी दिल्ली गेल्ले तेन्ना आमचे सांगाताक सगळे आमचे STचे जितले एसोसिएशनां आसा ताचो 1 ना 2 ना 3 रिप्रेझेंटेटिव्स आमचे बरोबर आशिल्ले आनी आमकां स्पश्टपणी सगळे पयले आमी युनियन ट्रायबल मिनिस्टराक मेळ्ळे मुंडाजीक, तेजे उपरांत आमी अमित शाहक मेळ्ळे आनी सगल्यांनी आमकां जे बरी आमकां आश्वासन दिल्लें ते बरी जायत वचत आसा. पूण
जेन्ना थोडे आमच्या डेलिगेशना बरोबर आशिल्ले ते गोंया येयले आनी आमचेर उलटे प्रेस घेवपाक लागले. आतां ह्या जे कोण सो कॉल्ड लिडर म्हणटात तांकां म्हाका सांगपाक जाय, तुमी जेन्ना लास्ट टर्मात आमच्या मोदी सरकारान जो कॅबिनेटान डिसिजन घेतलेलें आनी आमकां एसटी डिक्लेअर करचें म्हूण मार्च 2024 ताणें डिसिजन घेतलें कॅबिनेट, तेन्ना तुमी गोंया येवन प्रेस घेतलें एक मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन आनी दुसरें काँग्रेस पार्टीनूय घेतलें. पूण आतां तांचोच इंडियेचो MP जो साऊथ गोवा निवळून आयला तो हालींच ताणें लोकसभात 2 दीस पयले तो लोकसभात उलयलो आनी ताचें भाशण अशें आशिल्लें की हांव साऊथ गोवासान आयलां पूण आयज उलयतना हांव आख्खे गोंयच्या पासत उलयतां आनी आमच्या गोंयचे भुंयेर जायते जावन उत्पन्न गेले आनी तातूंतले आमचे गावडा कुणबी वेलीप आनी धंगर जांकां आजून एसटीन पावोंक ना हे आमचे एसटी ट्रायबल भावांक हे रडटात म्हणून म्हटलें ताणें. आनी फुडें ताणें म्हटलें की आमचे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरान ही उतरां तांचे MPची साऊथ गोवा काँग्रेस MPन म्हटलें, Honorable Prime Minister has taken the cabinet decision and it has been approved on March 2024. ताणें ताका वयल्यान रिक्वेस्ट केला की गव्हर्मेंटाक तुमी जाता तितले बेगीन जे डिसिजन घेतलां तें कॅबिनेटान लोकसभान हाडचें म्हूण. सो तुमचो हो लोकसभाचो खासदार जो शिकिल्लो आसा तो सांगता जे कॅबिनेटान डिसिजन घेतिल्लें तें मार्च 2024 लोकसभान हाडचें म्हूण, जाल्यार तुमी लोकसभा इलेक्शनाक ही प्रेसाक येवन कित्याक सांगताले? मोटां मेळोवंक काँग्रेसीन फक्त राजकारण केलां मतांचें, पूण BJPन राजकारण केलां एसटीक लागून फक्त एसटी भावांक वयर काडपाचें आनी काँग्रेसीन राजकारण केलां फक्त तांकां वोट मेवली. वोट इलेक्शना टायमार ते येतात जशें कांसोळ भायर सरता बेबे तशें भायर सरता आनी प्रेसांक येता की जें कॅबिनेट डिसिजन घेतलां तें रॉंग आनी कितें प्रेसांक घेतलें. आतां तुमचोच तुमी सगल्यांनी एकठांय करून MP निवडून हाडिल्लो साऊथ गोवाचो तोच पार्लमेंटान उलयता हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरान कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें मार्च 2024 आनी एप्रूव्ड केल्लें तें तूं लोकसभेन हाड म्हणून. आनी हांकां आनी खंयचें तोंड घेवन हे उलयतात? सगळे काँग्रेस पक्षान म्हणटा ते सदांच फुटींगपणां केल्या एसटी मदें आनी एसटी भावां मदें फूट घालून दवरल्यात. हांव एसटी भावां कडेन मागतां, हात जोडून मागतां तुमचे लागीं तुमी आमचे भारतीय जनता पार्टीचेर विस्वास दवरात. कारण 40 वर्सां 35 वर्सां सुमार काँग्रेसीन राज चलयलें, केन्नाच एसटीक म्हणून स्टेटसान घालपाक केन्नाच ट्राय करूंक ना, नाजाल्यार एक निर्णय घेवंक ना पार्लमेंट एसेंब्लीन. पूण आमचो जेन्ना अटल बिहारी वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर जालो आनी आमचो साऊथ गोवा MP सीट BJP जिखले रमाकांत दांगले ताणें एक वर्ड दिल्लें की आपूण लोकसभाक साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट जिखलो जाल्यार आपूण हें तुमच्या पार्लमेंटान मांडून तुमकां एसटीचो स्टेटसान घालूंक ट्राय करतलो म्हणून. आनी जशें ताणें उत्तर दिलें आमचे BJPचें कितें जें कितें सांगता तें करून दाखयता, तेन्ना MP रमाकांत दांगले जिखून आयलो आनी ताणें तें करून दाखयलें. तो वयर सावन आमचो मनोहर पर्रीकर भाई आशिल्लो आनी हेर सगळे आमच्या पार्टीचे मेन कारभारी आशिल्ले ताणें तें लढत चालू दवरून त्या टायमार तें आमकां 3 जाती गावडा कुणबी वेलीप हांकां एसटी स्टेटसान घातले आनी धंगर समाज मातशा फाटीं उरलो कारण तांचे टॅक्निकल प्रॉब्लेम आशिल्लो. आतां तो प्रॉब्लेम सॉल्व जावन तेवूय व्हेरी फास्ट तेवूय एसटी इन्क्लूड जातले. सो वायट उलयतात सरकाराचेर ते तुमी बंद करात कारण तुमकां हक्क ना. आमच्या सरकाराचेर उलोवपाक तुमकां कसलोच हक्क ना. तुमी काँग्रेसीन केन्नाच एसटी पासत कांयच करूंक ना आनी कांयच करचें ना. फक्त इलेक्शना टायमार इलेक्शन येता तेन्ना उठटेले 2027 आनी पोके गोंदात फोडटेले. सो हे पोके गोंदात फोडपाचे बंद करात आनी हांव आमचे CMाक प्रायम मिनिस्टराक आनी अमित शाह भाईक तशेंच आमचे सदानंद शेट तानावडे पार्टीचे अध्यक्ष तेच बरी आमचे गोंयचे स्पीकर जे एसटी मुवमेंटान सदांच लढत दिवन फुडें वचत आसा ताचे लागीं मागता तुमी जो आतां प्रोसेस चालू जाला तो म्हाका दिसता आनी 4 म्हयन्यां भितर सोंपोवंक जाय आनी इमिजिएटली 2027 आमकां हें इतल्या वर्सांचें पेंडींग आशिल्लो आमचो डिमांड फुलफील करून आमकां येता ते 2027 एसेंब्ली इलेक्शनाक रिजर्व करून दिवचें म्हूण हांव मागतां. देव बरें करूं.
गोवा